विषय आसा न्ही रेजोल्युशन जे मांडला दाजी सालकर बाबान आतां मिनिस्टरांनी उलयल्लें आसा आनी दाजी सालकरांनी उलयल्लें आसा आनी महत्व कितलें आसा ह्या फोर्टाचे दोनी दोगांनी सांगलेलें आसा. पूण स्पिकर सर जसो छत्रपती शिवाजी महाराज आनी तसोच छत्रपती संभाजी महाराज हो एकूच फोर्ट फोंडा भागान आसा आनी जशें दाजी सालकरान मांडलेलें आसा की हो फोर्ट प्रिजर्व जावपाक जाय आनी प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी फुडें कशें डेव्हलपमेंट करतले हेजेंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. कारण कितें आसा खुबशीं वर्सां जालीं ह्या फोर्टाचेर दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी तें आजून पर्यंत हेजे फुडें कांयच जावना. काल मिनिस्टर वचून पळयला सो म्हाकाय दिसता की हो जो फोर्ट जो आमचो हेरिटेज आसा आमची हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स जशें हांव मिनिस्टराक प्रत्येक वेळार सांगता की हे प्रोटेक्ट उरपाक जाय. सो म्हाजोय तोच डिमांड आसा की बेगांच्या बेगीन ह्या फोर्टाचेर कितें करतले हेजो एक टोटल स्टेप बाय स्टेप प्रोसिजर जो आसा अलॉंग विथ सगळे घेवचो आनी तो फुडें व्हरचो. सो आनीक आनी चड करना. सो मिनिस्टरान आतां सांगता आसतना आमकां सांगचें की कितें तुमी स्टेप्स घेतले ते. येस